ई बसीस, सिटी बसीस म्हणून चलोवपाचो हो एक प्रोजेक्ट आसा. हो स्मार्ट सिटीचो प्रोजेक्ट आसा आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो in combination with KTCL हो प्रोजेक्ट सुरू जावपाचो आसा. आमी कोर्टाक सांगिल्लें की हो प्रोजेक्ट फाटल्या जानेवारीन सुरू जातलो म्हणून, पण त्या टायमलायन आमी आमी फॉलो करूं शकना म्हणून आमी कोर्टाक एक एप्लिकेशन केलें की आमकां टायम एक्सटेंड करून दी म्हणून. तो आज कोर्टान टायम एक्सटेंड करून 1 जुलय मेरेन टायम दिल्लो आसा. आमी कोर्टाक सांगलां की 1 तारखेक ह्यो ई बसीस सुरू जातल्यो पणजे सिटीन आनी जे पोल्युशनाचे इश्यूज आसा पळय, ते सादारणशे कमी जावपाचे म्हणून हो प्रोजेक्ट आसा. बसीस बी सगल्यो आमच्यो आयिल्ल्यो आसा आनी कदंबा आनी स्मार्ट सिटी आनी सीसीपी मेळून हो जो प्रोजेक्ट आसा पळय, तो ऑपरेट करतले. आनी 3 तारखेक केस दवरल्या कोर्टान की हो कंप्लायन्स कितले मेरेन जाता तें पळोवपाक. त्याच बरोबर बाकीच्यो ज्यो ट्रॅफीक इश्यूज आसा पणजे सिटीच्यो, ह्या संबंदानूय 3 तारखेक कोर्टान हियरींग दवरलां. आमी पयलीं कोर्टाक सांगिल्लें कितें कितें स्टेप्स घेतले म्हणून. ते स्टेप्स कितले मेरेन जाल्या, कितले जावपाचे आसा, कितली कंप्लायन्सीस फुडें करपाची आसा, ह्या विशयाचेर हे आर्ग्युमेंट्स 3 तारखेक कोर्टान दवरले. दुसरें म्हणल्यार थंय बसीस ज्यो थांबता वाटेर, ज्यो ट्रॅफिकाक इश्यू जाता जावं पेडेस्ट्रियनाक इश्यू जाता, तेज्या संदर्भात कितें आसा? त्या संदर्भानूय कोर्टान आज अशें म्हणलें की खास करून हे कॅसिनो एरियाज आसा आनी दिवजा सर्कली मेरेन, थंय लोक आनी पॅसेंजर्स खंयच्या खंय क्रॉस करता. ताजेर कितें कंट्रोल करपाक, ताजेर कितें सोल्युशन काडपाक कोर्टान सांगिल्लें, कितें ट्रॅफीक पुलिसान कितें त्यो करूं शकता, ह्या विशयाचेर म्हायती आपल्याक दिवपाची म्हणून. आज ट्रॅफीक एसपी कडेन आज म्हजें डिस्कशन जालें. तातूंत ताणें सांगलां की कितें कितें स्टेप्स घेतलो तो आनी इम्प्लिमेंटूय करतलो. क्रॉसींग जें कितें कितें आसा पळय, तें स्ट्रीमलायन करून, थोडे झेब्रा क्रॉसींग करून, थंय क्रॉसींग प्रोवायड करून आनी सगळे कडेन क्रॉसींग करपाक दिवपाचें ना, ह्या विशयचे थोडे स्टेप्स घेवपाचे आसा. त्याच बरोबर थोडे कडेन जे ओपन क्रॉसींग जाता, म्हणजे बॅरिकेड्स ना, डिवायडर्स ना, थंय सुद्दां ते सीसीपीक लेटर बरयतले की थंय त्या जागेचेर सुद्दां डिवायडर्स घालून जावं फेन्सींग करून हें जें क्रॉसींग ओवर आसा पळय, तें रेगुलेट करपाचें थोडे प्लॅन ताच्या मनान आसा, तो ते इम्प्लिमेंट करतलो अशें म्हणून आमी कोर्टाक सांगपाचें आसा. ओके.